Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. म्हापसांतलो विशय हो हायवेच्या परत परत आमच्या कामा खातीर पायपलायन खंय खंय ब्रेकडावन जायत आसा म्हणून चड प्रॉब्लेम जाला. अदरवायज म्हापशेचो विशय आमकां खरें परवरीतले एक 4-5 दीस डिले जाला, ते जावपाचेच आसा म्हणून तर ते लोक नाटकां करचे आसा. काम जावपाचें ऑलमोस्ट फायनल स्टेजीचेर आसा, जातलें हें खबर आसा. 4 दिसां भितर खंय तरी हेवटेन तेवटेन तें जर जालें जाल्यार म्हापसान बरोचसो फरक पडटलो. सद्याक आमचो आमदार बाब निळकंठ हळर्णकरूय हांगासर आसा, ताकाय हो कन्सर्न इश्यूज खबर आसा, त्या ती प्रायोरिटीचेर तो रिजॉल्व करपाचो विचार आसा. रस्तो क्रॉस तो जेन्ना आमी जेन्ना कन्स्ट्रक्शन वर्क करता खंय तरी पायपलायन फुट्टा, म्हाका कळटा, पूण आमी ती जाता तितके बेगीन रिपेर करून परत दिवपाचो प्रयत्न करता. हांगासल्या स्थानीक लोकांची कंटिन्युअसली डिमांड आसा, रोड क्रॉस तांकां ओवरब्रीज जो आसा from industrial estate to this side ताजी डिमांड आसा. एट प्रेजंट आमी दोनूय सायडींतल्यान सर्वीस रोड आसा आमच्या हांगांतल्यान ताका म्हटल्यार एक तेवटेन 1 किलोमिटरभर, तेवटेन 500 मिटरभर सकयल वचून परत इंडस्ट्रीन येवचें पडटा. स्कुलाचोय विशय आसा. आमचे स्थानीक आमदार बाब जोशुआ हांणी कंटिन्युअसली म्हाजे समोर हो विशय मांडला. तांच्यांनी सगळ्यांनी तो सुशांत आनी ते सगळे जाण मेळोन तेंच्यांनी रिप्रेझेंटेशनूय दिलां. आमकां वचपाक इतको त्रास जाता. आतां 3 म्हयने जाले आमी सोंसता. आनी जो एमवीआर आहा पळय, एमवीआराचो जो कॉन्ट्रॅक्टराचे कोण जे भुरगे आहा पळय तेंच्यांनी सगळें विकतें घेतलां अख्ख्या गोंय अशें दिसता. कित्या खातीर तांकां जर आमी सांगलें इवन सेफ्टी बँड बांदा किंवा तुमी अशें जर सकयल पळोवंक शकता ऑलरेडी गाडयो पडटा. सेकंड थींग आमकां वचपाक आतां 3 म्हयने जाले वाट ना. आमी तरी आसतना एडजस्ट करून वयता कित्याक जावं बरो रोड जातलो, रोड जातलो. इवन आमकां एंट्रीक सुद्दां खंय रोड ना. आतां सीएम येयलो, सीएमान सांगलें अशें अशें, तेज्या टायमार ते ओके ओके केले आनी आतां फाटल्यान ते सांगता आमी कित्याक सेफ्टी बांदतले काय म्हणटा. लोकांचे प्रॉब्लम आहा की हांगासर तांकां ओवरब्रीज जाय, पण हे ओवरब्रीज जायना म्हणून तांकांय खबर आहा, हेंकांय खबर आहा. जस्ट इलेक्शनाच्या पर्पजा खातीर हे बेश्टेच सांगतात की हे ओवरब्रीज करून दिता आनी हें करता म्हणून. पण पण हांव म्हणटा कितें, तुमी लिखीत आश्वासन दिया. आमी जे आमी 2 वर्सां जालीं लेटर सगळ्यांच्यो सायनी घेवन लेटर दिला डिपार्टमेंटाक, तेंच्यांनी येवन क्लियर सांगलां की सगळेलो तो हे ओवरब्रीज करपाक पॉसिबलूच ना. वास्को पालिका वेंचणुके खातीर मुख्यमंत्र्यान जाहीरनामो जाहीर केलो. प्रत्येक जण आपूण निवडून येवपाक जाय म्हणून जाय जाय ते सांगत आसतले. कोण म्हाजें नांव घेतलो, कोण कालूस आनी कोणाचें घेतलो, कोण पार्टी अध्यक्षाचें घेतलो, पूण ऑफिशियल कॅन्डिडेट डिक्लेअर आमचे आमदार बाब कार्लुस आल्मेदा हेणी जे केल्ले आसा तेच भारतीय जनता पार्टीचे आरोप करपाक जाय म्हणून हें जावना आनी तें जावना, ते आरोप करीत रावतले, तितून कांय तथ्य ना. Bureau report, Prudent.